हांव तुका सांगता मॅनिपुलेट करपा जाता म्हूण प्रूफ करपा जाता आनी जाता तें म्हाका ब्रॉड वचपा नाका. जर तर हांव ब्रॉड गेलो मागीर हें तुका आनी 3 वरां मेळपाना तुका. हांव तुका एकूच सांगता 100% EVM सेट केलां तें जावप नाका. कॅन चर्चिल आलेमांव प्रूव इट. हांव आतां तुका हेजेर दाखयलें मरे जेन्ना म्हाका जरी तरी BJP आहा थिंगा वोट तर म्हाका पडा. ना हें लॉजीक जालें. Logic. हे पळय हें EVM हे पळय हांव चर्चिला वोट मारता आनी तें पळय हांव येताना वता अशें दाखोवपा शकता. लॉजीक म्हणटा तूं. हे नंबर्स तूं सांगता नंबर्स. तुका हांव एकूच सांगता तुका एकूच सांगता हांव 100% जाणा नावेलीचे जेन्ना आफ्टर द इलेक्शन हेजें जालें मॅन्युअल जालें सगळे पंचायत म्हजे येयले मरे. ते रोखडो लोक चेंज जालो. तेच मनीस म्हणजे म्हाका काम आवडत जालें ते पद येयले पंचायत सगळे येयली पती अशें जाता तें तरी ते एलॉटांनी मिस जालें ते कोणाला. म्हाका एक सांग तूं जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्ना चर्चिलाचेर करप्शनाची इतली एलिगेशन आशिल्लीं इतलो बोवाळ चलतालो की तुजी इमेजय स्पॉयल जाल्ली. म्हाका तूं करप्शन मूड म्हाका इमेज हें कर हांव कितलो करप्ट आनी हांव कितलो पळय हें आहा लोकांचें कितें हान आहा तो देव आनी हांव जाणा. पूण मुगे वतच खंय तरी उगोळ जाय तो कोडलें हांवें म्हजे इतलो मिनिस्टर तुका कोण मेळपाना हें कांय कोण आसना. म्हणजे हांवें सिन्सियरली काम केलां. तूं कितें म्हणटा बाकीचे मिनिस्टर चड करप्ट आशिल्ले. हांव म्हणा कोण केलां हांव मुगे उलयतां हांवें सिन्सियरली काम केलां लोकां पासून. चीफ हय मिनिस्टर करप्शन म्हणटा न्हू घालपा जाता करप्शन जायत करपा जाता चीफ करप्शन मिनिस्टर नावेली वता आनी डायरेक्ट स्टेटमेंट करता की ऑलमोस्ट 46 करोडाची कामां तातूंतली मॅक्झिमम कामां फक्त पेपराचेर जालीच ना म्हणून. एक काम करता हय जेन्ना चीफ मिनिस्टरान सांगलो न्हू हांवें सँक्शन केलां काम केलें ना जसो जबाबदार हांव चर्चिल आलें हांव तूं मिनिस्टर न्ही हांव मिनिस्टर जालें जालो. जबाबदारी कोणाची मिनिस्टराची न्ही. आतां एक मिनिस्टर हांव आसता उगड आसता केन्ना हेजे मुखार केन्ना जाणा जावं हांव मिनिस्टर आसता तूं मुगेलो होकार बरोबर तूं म्हजे बरें येयला काम जाय म्हूण हांवें काम सँक्शन केलां काम तें जालां ना तेणें म्हाका सांगपा जाय. हांवें तरी चोयलां सगळें काम जालां आनी भितरल्यान कोणें कितें तें गुंडोळ केला तें भोगतलें कोण केलें तें. पूण हांव जाणा हांवें पळय कितें काम केलां नावेल्यान तूं म्हजे बारा आज यो मरे हें घेवन हांव दाखयता तुका सगळें. तूं आज म्हजे बारा यो तुगे मनशान धाड तूं आज म्हजे बारा यो हांवें पळय कितलें काम केलां नावेल्यान हे 25 वर्स काम केलां ना तें केलां आनी हे 25 वर्सां केलां ना तें पळय हांवें काम केलां म्हूण आज म्हजेर हे सगळे हें. पण चर्चिल बाबा म्हाका एक गजाल सांग जेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट लागचे 2 दीस पयलीं वर्क ऑर्डरीचेर वर्क ऑर्डर येतात PWDंतल्यान तुका हांव कित्या खातीर तुका हांवें एक सांगू हय जे पळय वर्क ऑर्डर आशिल्ल्यो जे पळय टेंडर काडले ते एक 10 म्हयने न्हू 1 वर सुणी काडले तूं जाल्यार डेट हाडून दी तुका. पूण ते देवगता 3 दीस सुणी हांवें दिले ना ते चीफ मिनिस्टरान दिल्यो ओवरऑल चीफ मिनिस्टर आनी चीफ PWD मिनिस्टर. नो माय फ्रेंड नो You are denying the responsibility. This is my challenge. You are denying the This responsibility. is my challenge. तूं मिनिस्टर आनी तूं रिस्पॉन्सिबिलिटी. This is my challenge. कितें आयक हांवें टेंडर केल्ले वर्क ऑर्डर आशिल्ल्यो हय. पूण DP फायनान्स ही इज अ मॅन त्यान ऑर्डर दिवपा जाय. तो म्हटलो तूं प्रेशरायज केलें अरे म्हूण. ना त्याने दिल्या आनी त्याने दिता कितें केल्या 30 करोडांचें काम जे पळय रुरल जावपा आशिल्लें तेणें मारगांवान केलां. तूं कितें म्हणटा जितली वर्क ऑर्डर आयली तातूंतली मॅक्झिमम मडगांवच्यो आशिल्ल्यो. तेणें मारगांवान गेल्यो घुसपायल्यो सगल्यो. अरे फायनान्स आसप म्हणल्यार फायनान्स म्हणल्यार कितें जाणा बरोबर थंय एक सरकारा कडेन फायनान्स पळय म्हणटा देर इज अ इम्पॉर्टंट पोर्टफोलियो जो फायनान्स पळय आहा तेज्यान जाय ते गुणवपा जाता. तेजे बाब पण त्या वर्क ऑर्डरी भितर नावेलीची भरपूर कामां आशिल्लीं. आयक हांव कितें सांगता तुका आयक ना म्हगेले नावेलीचे जायती काम जालीं आनी ती पळय थोडी कितें उरलीं ते पळय टेंडर जाल्या त्या टेंडर आतां कडेन काम जातलें आतां पासून आतां पळय खंय काम जाताय ते आमचे टेंडर केल्ले आनी जाता तेजें काम आजून न्यू टेंडराचें काम खंय जालें ना. 9 मास सरकार चल्ला न्यू टेंडराचें काम खंयचें जालें ना. पयलीं पळय टेंडर जाल्ले ते टेंडराचें आतां काम चलता. आतां आमी जे काम चलता तें वचून उबें रावता आमी करता म्हूण तें ऑटोमॅटिकली न्हू. पण म्हाका एक गजाल सांग इलेक्शनाच्या कोड ऑफ कंडक्टाच्या टायमार ज्यो वर्क ऑर्डरी भायर सरल्यात तातूंत भितर चर्चिलाचें काम नाशिल्लें. ना दीस इज माय चॅलेंज. फक्त चीफ मिनिस्टराचें काम आशिल्लें. ना मुगे क्वेश्चन्स आसला आसता 3-4 आसले ना म्हणून मेजर आशिल्लीं कामां. हय रे पूण आयक रे मुगे क्वेश्चन्स ते लोटले क्वेश्चन जायत कोण आसले तोळे न्हू ते टेंडर ते तेणें काणासर दवरले. आतां ते 3-4 दीस म्हण तेणें काडले ते इज नॉट म्हाका रिस्पॉन्सिबिलिटी घेना. हांव घेवपाक तयार ना केन्ना दीस इज माय चॅलेंज. तूं म्हणटा ते 46 करोड जर काम जालें ना इंजिनियर रिस्पॉन्सिबल
ही जी टेंडर वर्क ऑर्डर भायर सरल्यो ताका चीफ मिनिस्टर ऑफकोर्स रिस्पॉन्सिबल फायनान्स चर्चिल जाल्यार मागीर not फायनान्स द responsible. होल अँड सोल प्लीज आणि चर्चिल जाल्यार मागीर नॉट नो रिस्पॉन्सिबल नो रिस्पॉन्सिबल नॉट रिस्पॉन्सिबल नो शक्यच ना म्हणतो नो रिस्पॉन्सिबिलिटी ना कायद्यान मंत्री तू न्ही अरे कायद्यान मंत्री फायनान्स पळय म्हणटा ही इज अ होल अँड सोल केन्ना वळ तर गोवोरमेंटान फायनान्स होल अँड सोल फायनान्सान थंय हांवें पळय टेंडर काडले हय आनी हांवें पळय तेजे वर्क ऑर्डर पळय हाडल्यो त्यो दिवपाच्या टायमाचेर दिवं ना न्हू हम्म. त्यो तूं हांगा ते पळय 3 दीस फुडें दिल्या म्हणटा त्यो दिगा बरो म्हाका खबर पावचो ना तू खबरच ना तुजी डिपार्टमेंटाची वर्क ऑर्डर आयल्या म्हाका तें कोण पेपराची खातीर कळ्ळां म्हाका इकवार येयलें मरे तें मागीर हम्म. मागीर तेमी चोयलें मरे तें मागीर तेमी चोयलें मरे तें 30 करोड सगळे हिंगा रुरलाचे हाडून हिंगा घातले आनी मागीर तेमी दिल्यार बंद उडयलें मरे तें सो तूं म्हणटा की तातूंत भितर तुगे कांयच ना ना नाथींग करप्शनाक कांयच ना अरे करप्शन म्हणजे नाच रे तुका एक पाट तुका हांवें सांगलां आमी केन्ना हेज्या म्हूण सांगलो तुका केन्ना कोणूय तरी मनीस कितें तरी केन्ना घेता म्हाका दिसना खंयचो मिनिस्टर घेना सो ना म्हूण पूण करप्शन म्हणजे कोण कितें तर दिता तेका तर तूं करप्शन म्हणटा जाल्यार आमी वोटिंगाचे लोकां कडेन 500 रुपया तेवूय करप्शन न्हू अशें म्हणटा जालें ना तुगे तशें न्हू डेफिनेटली न्ही शशील देखून हांव तुका सांग तुका डेफिनेटली ते करप्शन देखून हांव तुका कितें सांगता समजा तूं कोणी तुका हाडून म्हणटकीर घेतला, काम करपा खातीर कितें दिलें हांव तें तुका corruption हांव न्ही. तुका कितें सांगता आयकता तुमगेलें कोणूच इवन पंचायत लेवलाचेर पंचायतान पासून मेंबरान वचपा न्हू कोण तरी सारको म्हण सोदता म्हणजे आपल्याक आतां समज तुवें एक काम केलें हांव समज तुका एक हाल्यां एक आतां कितें एक लिस्टें दिता तूं घेयना ती दुसरी गजाल पूण कोणें घेता न्हू पण तें करप्शन जालें तूं कितें म्हणटा दिल्या करप्शन करप्शन म्हणल्यार कितें चोय हें काम बाबा हें काम हांवें घातलां आनी तें हांवें केलें ना वो हांवें सांगलां इंजिनियराक हें कोणाक म्हूण वो तें मुगो हें हाडून दिलां तेन्ना करप्शन न्हू तें पण चर्चिल बाब तूं कितें म्हणटा कोणें खुशेन हाडून दिल्यार तें करप्शन न्ही म्हाका दिसना न्ही म्हाका दिसना म्हाका दिसना बरोबर हें म्हाका दिसना यू आर अ जाल्यार मिनिस्टर करप्शनान तेका नो येना बार ना करप्शन म्हणटा उतरां बार ना ते क्रुएल्टी पळयता एनिमल्स तेकाय बार ना कित्याक क्रुएल्टी म्हणटा एनिमल्स म्हणटा न्हू दूद काडटा जाल्यार पासून दुखता न्हू गोरवांक दूद पासून काडलें जाल्यार दुखता तेका न्ही हा बार हा क्रुएल्टी म्हणटा का ह्या चर्चिलाच्या डेफिनेशना प्रमाणे कोणें खोशयेन जर पयशे हाडून दिले जाल्यार ते करप्शन अरे बाबा हांव पयशांचें तुका उलयलें ना हांव तुका पयशां उलयलां ना हांवें तुका एक एग्जाम्पल सांगलां समज हांवें तुवें कितें काम केलें हांवें तुवें कितें काम केलें तुवें एक म्हाका समज हाल्यां एक सागवाज हाडून दिता कितें एक वस्त हाडून दिता हांवें ती गेलें जाल्यार करप्शन न्हू ते करप्शन एक गिफ्ट न्हू तो एक खुशालकायेन दिता न्हू कोणें जर काम केलें म्हणून खुशालकायेन कितें दिलें जाल्यार ते करप्शन न्ही म्हाका दिसना करप्शन ओके. तूं म्हण तूं घेता तशें हांव घेता तशें हय दुसरी गजाल म्हाका सांग तुजें डायरेक्ट एलिगेशन करताले की चर्चिल बाबान तुगेलें जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट दिताले तेन्ना पर्सेंटेज आपल्याक येवपा जाय म्हणून फिक्स केली म्हणून म्हजेर इतली पळय कंट्रोवर्सी केली हय हांव अजून पासून बरो आहा रे कळटा म्हगे पोजिशन खूंय आहा हांव कितूं आहा तें म्हाका खबर आहा आनी देवा खबर आहा ओके हांव तेज्या वयर तुका कांयच उलयना चर्चिलान केन्नाच पयशे घेतले ना. कंट्रोवर्सी तो हांवें तुका सांगलां म्हाका तरी कोणें 5 रुपये दिले हांवें 4 रुपये 9 पयशे लोकां हाडल्यान मोळे दिस माय क्लियर कट कित्याक म्हगेले आवय बाबागे पळय मोको आहा तें म्हाका आज पासून जेच्या हाच्याक मरोन ना पॉलिटिक्सान तरी हांव येयलां पॉलिटिक्सान तरी कोणें म्हाका कितें दिलां हांवें टोटल जाय ते गरीब लोकांक हेल्प केलां दिस माय क्लियर आनी म्हजे आनी केन्ना दाखोवपा जाता सो चर्चिलान घडये पयसो केला आसतलो पण तो पयसो केला तो लोकांचेर मोडला हांवें पयसो बोडयान केलो ना हांवें कोणें करप्शन करून केलें ना म्हाका तरी कोणें कितें दिलां हांवें लोकां पासून म्हणलां लोकां पासून मोडला या. चर्चिलान आपल्या खातीर दवरला ना गव्हर्मेंटान सगळ्यांत पयलीं क्रिटिसिजम केलें की PWDच्यो बिलां इतलीं आहात कॉन्ट्रॅक्टरांची की चर्चिलाचेर लक्षच नाशिल्लें हांव पळय येवचे आदी मरे 450 करोड हांव आतां घेवचें म्हळें लास्ट गव्हर्मेंटाचें आशिल्लें लायबिलिटी आशिल्ली आतां तितली आहा ती कितें आसता ती लायबिलिटी मातोल जाल्यार हांवें एक सांगलें दिगंबर कामताक म्हाका 10 करोड दी म्हयन्या दिवं ना ताणें ती लायबिलिटी आहा तिका लायबिलिटी आसता न्ही तुवें तयार केल्ली ना लायब्ररी हांवें न्यू तयार केलें ना ते म्हणटात तुजी काळा भितर जी कामां जाली ते ताची बिल पे केलें ना आतां ते रुलींग हांवें म्हणून म्हटलें न्हू हांव रुलींग आतां हांव म्हणटा न्हू तेम कित्याक म्हण तुजी काळा भितर जी कामां जाल्या तांची बिल पे जाल्या म्हजी टायमाचेर पळय हांवें काम केल्यां तुका जाय जाल्यार हांव चार्ट हाडून दितां सांग्यार कितलें काम केलां केपें कितलें काम केलां कुचेर कितलें काम केलां हे नॉर्थाक कितलें काम केलां हांव तुका हाडून दितां मरे तुजी काळाक जी कामां जाल्या ताजी बिल पे जाल्यात थोडीं जाल्यार थोडीं जालें ना तूं एग्री करता ऑफकोर्स सो ती लायबिलिटी ह्या गव्हर्मेंटा खातीर तुवें सोडल्या ह्या गव्हर्मेंटा ते गव्हर्मेंट आमचे सोडली ह्या गव्हर्मेंटाचे सोडली ऑटोमॅटीक जाता न्ही सुटाय तें आमकां
तेंगे न्याय न्हू ते न्याय हें पन्नेलें तो म्हणटा म्हणटा तुगे त्या लायबिलिटी खातीर आपल्याक फायनान्स अरे मॅनेज करपाक त्रास अरे जाता म्हण. बाबा ते सगळें पडलेलें रे लास्ट टायम आमी गेले तेन्ना आमी बॉम्ब मारताले हें आमच्यान न्ही जाणा आनी ते बॉम्ब मारता ते हाडले ते बॉम्ब मारले ते कितें लायबिलिटी आसता ती ते म्हणटा की तुगे त्या लायबिलिटी लागून फायनान्स मॅनेज करपाक त्रास जाता म्हण आपल्याक. अरे बाबा फायनान्स मॅनेज करून ते त्रास जातल्यानूच चोय आतां सुद्दां इनकम कितें आहा सद्याक इलिगल मायनींग लागून लिगल मायन बंद जाल्यो तिनाय कितें जाता तेवूय बंद मग सगळ्या वाटेन तरी बंद जाल्यार तेका फायनान्स मॅनेज जातलो कसो प्रॉब्लेम जातले न्ही तेका ताका तुगे बिल रिस्पॉन्सिबल ना मुगे ताजी उपरांत जी परिस्थिती जाल्यार ती रिस्पॉन्सिबल. मुगे रिस्पॉन्सिबल जाल्यार हांव हातीन इश्ट म्हणे 450 करोड आसले मरे ते आमी मारले न्हू मागीर म्हाका सांग चर्चिल बाब आतां चर्चिल ऑफिस ओपन करता हय परत चर्चिल दीस इज हांवें सुरवात केली द रिटर्न ऑफ चर्चिल म्हण हय कितें प्लॅन एक तर चर्चिलाचो. मुगे प्लॅन कितें लोकांक हेल्प करपाचें लोकसभा इलेक्शन लोकसभा इलेक्शनाक बसपाक मती आहा म्हजें त्या वटेच्यान तुगे ऑलरेडी सिटींग एमपी आहा म्हळ्यार तूं बसतलो जाल्यार काँग्रेसीचेर काय बसचो ना. हांवें काँग्रेस तिकेट मारले सिटींग एमपी आहा सिटींग एमपी दिची म्हण आहा तिकेट हेज्या म्हण कोणाक वानली दिल्लें न्हू जायत पाट दिल्लें न्हू सो कितें चर्चिलाचो प्लॅन कितें. मुगे प्लॅन हांवें काँग्रेसीक ऑलरेडी अपील केला हां मागपा तिकेट म्हाका काँग्रेसीन आनी कित्याक मागपा तिकेट केला जायत जाणांक म्हाका हें आहा सपोर्ट आहा हे पावटी तूं इलेक्शनाक बस हांवें सपोर्ट केला काँग्रेसीन तिकीट दिलें ना जाल्यार तिला मागीर हाल्यान डिस्कावंट चोयला परत बाब हाल्यान डिस्कावंट चोयला हाल मुगे दीस येतो गॅरंटी आहा आनी मनीस मोठो फकाण मरे आज हाल्ले हाल ना बरें हय पण फाल्यां तिकीट दिवं किंवा दिनाका चर्चिल कॉन्टेस्ट करतलो. म्हाका इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करता हांवें सांगिल्लें तुका तिकीट दिवं दिनाका तें मागीर चोया म्हाका दिता दिना तें न्हू पण चर्चिल कॉन्टेस्ट करतलो. कॉन्टेस्ट करपाक देर इज नो कम बॅक फाटी सरचो ना. ना म्हाका लोक सांग फरसायत न्हू जावं म्हणून बस म्हणून कसोच फाटी सरचो ना. ना कित्याक साठ चलपा जाय बरें आतां एक कोळी हाट चल्ला तेंगे जात चल्ला तें अरे हांव हिंगा कोर्टांनी बसपा आशिल्लो हय म्हाका सगळ्या लोकांनी सायन मारल्यो तुगेले इवन आख्या पंचायतान सगळ्यांनी दिल्यो म्हणजे तेमी सगळ्यांक सांगलें चर्चिल जाय हांव बसपा आशिल्लो म्हाका तेमी तिकेट दिता म्हणली हांव एकदा इंडिपेंडंट बसपा आशिल्लो हांव इंडिपेंडंट बसले पासून येता थिंगा जिखतालो म्हाका इवन मेकी पाचेकान पासून सपोर्ट करता म्हणटा तेन्ना त्या टायमाचेर आनीक आमी मागीर ते जाल्यार म्हाका आयज तिकेट दिता तें म्हणलें पेपराचेर घायला न्हू एम्प्लॉयरान मागीर तें वयर वचून तेमी कोणी कितें केलें तें म्हाका खबर ना हांव जाणा कोणें कितें केलें तें म्हाका तें सांगपा नाका आनी त्या टायमार तेमी म्हाका तिकेट बळ्यान नासून दवरल्या आनी तें सीट आंदोपा जाणां सो म्हाका आतां नाका तें आनी पत्ता आतां तूं कोणाचें आयकुपा ना. ना ना बसतलो ना बसतलो. लास्ट प्रश्न जजील बाब राजकारण लास्ट जालें खबर टायम सारको सोंपलो. म्हाका एकच सांग की राजकारण इतल्याचेर सोंपना ना हाजे मुखार 5 वर्सांनी परत इलेक्शन येतलें. हय ह्या खेपेक संघांनी फॅमिली राजाचो इश्यू केलो. फुडल्या इलेक्शनाक तरी 4 वेल्यान आलेमा 2 तरी पावतले कॉन्टेस्ट करतना काय परत तुमी 4च जाण रावतले. तुका म्हजें आनी एक सांगपाचें दाखयता हय जो पळय कोणा तरी एक काजांतल्यान पॉलिटिक्सान जर येवपाक सोदता ताका तुकाचें आडोवपा जायना प्लीज 4 आलेमा मुगेल आतां 5 चेडो हांवें 2 पार्टी केल्यो आतां एक पार्टी सेफ गोवा गेली एक पार्टी EDP गेली बरोबर मुगेल तरी फॅमिली तरी बरी जाल्यार म्हणजे 6 जाण भावां बसून पावताले कित्याक मुगेले कोणाक चेडवाक केन्ना पॉलिटिक्सान येवपाचें आसना एक चोलेक जेन्ना ती एक आदोगाद आशिल्ली त्या आदोगादांत जायत पाट डिबेटी येताली आनी ताका इंट्रस्ट केली म्हणटकूच त्याने सांगलें आपण पॉलिटिक्सान भितर सोदता. तूं म्हणटा की 4 आलेमा असल्या सुद्दां हांव 4 आलेमा तुका उलयना हांव मुगेल फॅमिली उलयता मुगेले तुजी फॅमिली न्ही आयक रे जे की मुगेलो भाव हय, मागीर आयक आयक family न्ही? मुगेलो भाव तो आहा सेपरेट तो तेगे घरान सेपरेट तेगे सगळें सेपरेट तो आमचें बरें ना पण आमी भाव पण एकमेकाक भोंवता देट्स ऑल इतलेंच सो ह्या हाजेर आमी आयची मुलाखत करता. चर्चिल बाब म्हणटा खंय तरी 4 आलेमांव जाल्यार 2 आलेमांव आनी 2 आलेमांव हें चर्चिल बाबाचें लॉजीक. जितली प्रश्न आशिल्ले जितली एलिगेशन जातालीं पयली फावट दीस इज पयलो इंटरव्यू तुजो इतली 9 म्हयन्या उपरांत तूं आयलो आनी इट वॉज व्हेरी फ्रँक वन. परत चर्चिल बाब हांव सदां फ्रँकली आनी हांव सदां ओपन उलोवपी थँक्स अ लॉट. इट वॉज प्लेजर टॉकिंग टू यू. थँक्यू.